किर्तन 81, Psalms 81, उत्सवाचें गीत. देव आमचें बळ, संतोसान ताका गितां गाया, जाकोबाच्या देवाक उल्हासान जयकार करा. संगीत सुरू करा, धोल बडया, मधुर नादाचे किन्नरी आनी विणो वाजया. आमासेक कोंबो फुंका, तशेंच पुनवेक आमच्या उत्सवाच्या दिसा. हो इस्रायलाक दिल्लो कायदो, जाकोबाच्या देवाचो आदेश. जेजिप्ताचे झूज करूंक देव गेलो तेन्ना ही आज्ञा जुजेक ताणें दिली. एक अपरिचीत ताळो हांवें आयकलो. ताच्या खांदा वयलें वजें हांवें काडलें, फांटे धरून आशिल्ल्या हाताक सुटका मेळ्ळी. तुज्या कश्टांत तुवें म्हाका उलो मारलोय आनी हांवें तुका निवारलो. वाऱ्या वादळाच्या कुपांनी लिपून हांवें तुका जाप दिली. मेरीबाच्या उदका लागीं हांवें तुजी परिक्षा केली. परजे म्हजे, आयक, हांव तुका चत्राय सांगता. इस्रायला, तुवें म्हजें उतर आयकल्लें जाल्यार दुसरो खंयचोच देव तुजे मदें आसचो न्हय. परक्या देवाची पुजा तुवें करची न्हय. हांव सरेस्पर तुजो देव. हांवेंच तुका इजिप्तांतली भायर काडली. तुजें तोंड उगड, हांव तें भरतलो. पूण म्हजे परजेन म्हज्या उतराक कान दिलो ना. इस्रायल परजा म्हाका खाल जाली ना. देखून हांवें तांकां तांच्या दारूण काळजाच्या ताब्यांत दिली आनी आपणाक जाय तशें ती करूंक लागली. म्हज्या परजेन म्हज्या उतराक मात्र कान दिल्लो जाल्यार, इस्रायल परजा म्हज्या वाटांनी चलली जाल्यार, कितले वेगीं हांव तांच्या दुस्मनाक जिखतो आसलो, तांच्या वैरींचेर म्हजो हात उबारतो आसलो. सरेस्पराचो द्वेश करतात ते सगळे ताचे मुखार सरपटते आसले आनी तांची गत ससनाक तशीच उरती आसली. पूण तुका हांव बऱ्या गवान पोसतो आसलो आनी खडपांतल्या मोवान दादोशी करतो आसलो.